आमको अशें दिसून आलें ह्या वर्साक की खंयच्याय परिस्थितींत 2022 इलेक्शनांत गोंयांत क्रांती जावपाची राजकारणांत क्रांती जावपाची आवश्यकता आसा. आनी ही क्रांती राजकारणांत करून हे जे तोडफोड करणारे पक्ष आसा भारतीय जनता पक्ष आनी काँग्रेस तांकां गोंयची दारां बंद करपाचें आनी त्या खातीर विविध क्षेत्रांतले जे काम करपी एनजीओज आसा जे काम करपी लोक आसा जे वेगवेगळ्या वाठारांतले मनीस आसा ह्या सगळ्यांक बरोबर घेवन आनी वेळ पडल्यार जे लोकल पक्ष आसा मागीर ते स्टेट वायज लोकल पक्ष आनी जे खरेंच आपले मातयेचेर प्रेम करता आपल्या धरती मातयेच्या लोकांचेर प्रेम करता तांकां बरोबर घेवन वचपाचें आमी निश्चय केलो आनी त्या प्रमाणे आज आमी सगळे मगो पक्षाचे कार्यकर्ते मगो पक्षाची सेंट्रल कमिटी मगो पक्षाची वर्कींग कमिटी मॅक्झिमम म्हणजे आमी पयलीं म्हणजे आज चड लोकांकूय आपोवना पूण जे मेंबर्स आसा तितल्याच आमी लोकांक आपयले जे पंच आसा तांकां थोड्यांक आपयले जे जिल्ला पंचायत आसा काउन्सिलर आसा तांकां आपयले अशाच लोकांक घेवन आमी आज हो ल्हानसो हांगा येवन नतमस्तक जावन शपथ घेतल्या की हाजे फुडें गोंयांत राजकारणांत क्रांती करपा खातीर मगो पक्ष मुखार सरतलो आनी जी भजभजपुरी गेली कित्येक वर्सां हे दोनूय पक्ष करतात ता दोनूय पक्षांक हें गोंयचें दार बंद करता. हांव लोकां कडेन इतलेंच मागता इरिस्पेक्टीव ऑफ कम्युनिटी ज्या कम्युनिटीन ज्या गोंया खातीर आपलें कर्तव्य केलां तांकां सगळ्यां बरोबर घेवन वचपाचें आमी शपथ घेतल्या. सगळे लोकां कडेन मागता की ह्या फावटी ही क्रांती जी आमी करपाक फुडें सरल्या तांकां तुमी आदार दिवचो आनी जी बचबचपुरी ह्या दोनूय पक्षांनी गोंयांत चालू दवरल्या ती बंद करपा खातीर आनी ह्या धरती मातेची राखण करपा खातीर आमकां शक्ती दिवपा खातीर तुमी एकठांय जावचें आनी येता त्या इलेक्शनाक ज्या तरेन युवा वर्गाक आमी प्रोड्यूस करपाक सोदता तें करपाक आमकां हातभार लावचो. पयलो म्हणजे एक गोश्ट अशी आसा की मगो पक्ष पयलीं आपले उमेदवार तयार करतलो आनी त्या नंतर जे आमचे सादारण 22 नंतरचे जे हे आसा ते मतदारसंघान हाजे पयलीं मगो पक्ष मांडावळेंत बीन जाला सो आमचे लोक त्या त्या कम्युनिटीचे थंय आसा. फक्त आमी इतले दीस कार्यरत नाशिल्ल्या कारणान ते जागे जायनाशिल्ले. आज परिस्थिती वेगळी आसा. आज तेच लोक भायर सरल्या आमचें गोंय वाचोवपाक आनी त्या खातीर आमचे जर दोनांचे विचार एक जाले आसत आमकां दुसऱ्या पक्षांची सुद्दां गरज आसची ना. तांणी जर ठरयले दोतोर इंजिनियर सायंटिस्ट कोण म्हणजे अग्रिकल्चरी बिजनेसमॅनांनी की हय मगो पक्ष सांगता ते खरें आनी तांणी जर ठरयलें जाल्यार म्हाका दिसता गोंयांत परिवर्तन जावपाक वेळ लागचो ना. 40 सिटी घालतले ना परत सांगलें आमी 22 सिटां पर्यंत वतले आनी जर आमकां जाय जाल्यार युतींतल्यान किंवां आतां हांवें सांगलां आमी सगळे कम्युनिटी म्हणून मारलें एकदां जर सगळ्यो कम्युनिटी एकठांय आयलो आमकां दुसऱ्या पक्षाची गरज ना. जर युती करपाची जाल्यार खंयच्या पक्षा खातीर ओपन आसा तुमी? आतां हांव ताचेर कांय उलयना. पयलीं आमी लोकां कडेन वतले आनी आमी जे हांगा संकल्पना कितें केल्या ती लोकां फुडें मांडटा. मगो पक्षान का केल्लें आज अजरामर उरला आनी ह्या खातीरूच मगो पक्ष परत गोंयांत येवपाक जाय गोंयकारपण राखपा खातीर ह्या धरती मातयेची राखण करपा खातीर आनी लोकांक योग्य मार्गदर्शन करपाक. तुमचो उलो आसतलो सगळे रिजनल पार्टीज आहाय तेंच्यांनी ऑल पीपल फ्रॉम गोवा. पयलो म्हजो रिजनल पार्टी मागलो ऑल पीपल फ्रॉम गोवा. आज जे आज एनवायरमेंट आशिल्ले जे आमचे बरोबर तन्मार प्रोजेक्टां हांव वचूं ना कित्याक तांणी डिक्लेर केल्लें कितें की आमी पॉलिटिकल पार्टी बरोबर घेवचे ना म्हण पूण हांव तांच्या आंदोलनां वता पूण माय सपोर्ट वॉज दॅट पर्सनल सपोर्ट डबल ट्रॅक पर्सनल सपोर्ट आशिल्ल्यो मागीर बाकीचे सगळे कोळसो पर्सनल सपोर्ट आनी ते सगळे आज हांगा आयिल्ले. मडकय बसपाक रवी नायक तुमची कॉन्स्टिट्युएंसी कॉन्टेस्ट करूं सोदता हेजेर कितें उलोवपाचें? कांय ना म्हजें इतलेंच मत आसा की गोंयांत एक्टीव पॉलिटिशन जाय आनी एक्टीव पॉलिटिशन जर ना लोकूच तांकां गरज आसता.
कोणी काय विचारपाचें ना, म्हाका जर काय, हांव जर एक्टीव ना म्हाका गरज हाडटलें. हें सर्वसाधारण उदाहरण आज पर्यंत म्हाका मेळ्ळां. कितें दुसरी गोश्ट अशी आसा, ताणें कोणी सरपंच हे कोण रावल्या पळय हांगा, ताणें खंयी वचून खंयी कोण 40-50 जाणां खंयी उबें रावपा जाता, तशें कांय ना. देर इज नो प्रोब्लेम. म्हज्यान सुद्दां जाय थंय वचून रावपा, फाल्यां हांव सकाळीं वचून उबो रावंक शकता, फाल्यां हांव बिचोले वचून उबो रावंक शकता, ताका जाय अर्थ ना. तुमच्या लोकांनी तुमकां निवडून हाडपाक जाय ह्याका अर्थ आसा. दुसरी गजाल, हाच्या पयलीं ताका मडकयत उडयलो, इतलीं कामां केल्या जाल्यार मडकय कित्याक उडयलो, ऑपरेशन जाता, परत फोंडेंय तुका उडयला, हें कारण कारणां आसा म्हणून उडयलें न्हय.